भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. Psalm chapter 121 verse 5. या सकाळीच्या अपूर्वाचे उतार देवाचे उतार आमकां म्हणटा की ते हर एक दिसा Psalm 121 verse 1 to 3 कंटिन्यू वाचून आसा आमी. आज एक अपूर्वाचे उतार आयचे दिसा आमी ते विसरून घेवया. ते उतार जावन सांगे अशें म्हणटा की सर्वेस पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा. आयच्या ह्या जिविताच्या पैणार ह्या शुक्राराच्या दिसा आमचो दीस आमचे पैण आराम करता आसतना सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा. आयच्या दिसा त्या सुम्याचेर आमी नदर लावया ताच्या हजारपणांत रावया प्रत्येक ताका अर्घा दिवया. तो आमच्या उजव्याक आसा तो आमच्या उजव्याक आसा. मात्र न्हय की तो आमकां सावळी दिता आनी तो आमकां राखून व्हरता. आयसाया 40:5 2 आनी 3 म्हणटा की हांव तुज्या मुखल्यान वेता. आज तो आमच्या उजव्याक आसा. त्या खातीर आयचे दिसा आमी कावचें नाका भिरांत धरचें नाका. जांफरो बरें कार्य तुमी हाताक घेतला. जांफरो पयल्या दिसा कामाक वेतात. जांफरो आज इंटरव्यूक वेते आसात. जांफरो हॉस्पिटलाक खंयचे चॅकअपाक वेते आसात. जांफरो आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. सुम्याच्या हातान ह्या सकाळीच्या फुडें आमची जिवीत आमी समर्पीत करया. जांफरो हर एका दिसा तो कावचुनी भिरांत अकंत जांफरो आज येला म्हाका येता म्हणला. जांफरो तुजें लॉन फारीक जावना. आज ह्या सकाळच्या वेळार आमची जिवीत आमी सुम्याच्या हातान आमी समर्पीत करया. आनी उतार म्हणटा की आमकां उतार म्हणटा की त्या सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा. आज आमच्या उजव्याक आसल्या सुम्याच्या हातान आमी जिवीत समर्पीत कर. आयचो दीस आमी आराम करता आसतना बावट्टान जियोवया. एक वळी Psalm 121 वर्स 1 to 8 पर्यंत अपूर्वायेन रिपीट करा. तातूंत ही एक वर्ड्स आज तुमी विसरून घेया. हे वर्ड्स आसा पळया सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा. वळी 5व्यान म्हणटा सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा. आज कितेंय काम करता आसतना म्हज्या देवा तूं म्हज्या उजव्याक आसाय. तूं म्हज्या सांगाता आसाय. तूं म्हाका राखून आसाय. तूं म्हाका सांबाळना आसाय. पाताक म्हजें जैत वरिना जावं. वायट सवय म्हजें जैत वरिना जावं. बेबदेपण अनिश्कळपण वायटपण म्हजेर जैत वरिना जावं. तूं म्हाका राखून व्हर. तूं जावन राव म्हज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर. ह्या सकाळच्या वेळार आमचें जिवीत सुमेच्या समर्पीत कर. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. ताका आमी नमस्कार करया. देवा तुवें आज म्हज्या राया तुवें अपूर्वायेची उतार आज म्हज्या काळजान घालय. तूं म्हज्या उजव्याक आसा म्हणून आज हांव तुज्या तावन मेकळो जायना.
ह्या गायनाद्वारे सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया वाकणे आनी दिनवासी मुझा घरान मुझा घरान मुझा जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू मोगाळ तुये जेजू जेजू मोगाळ तुये जेजू जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये रावो जेजू तुये जेजू जेजू तुये जेजू जेजू तुये रावो जेजू तुये रावो जेजू कुटा मुझे मोगान भरतो आयच्या दिसा कुटा मुझे मोगान भरतो कुटा मुझे शांतीन भरतो शांतीन भरतो जेजू जेजू भरतो मोगान शांतीन भरतो मोगान शांतीन भरतो जेजू जेजू भरतो जेजू जेजू भरतो मोगान शांतीन भरतो मोगान शांतीन भरतो सोम्या अर्घ दिता आसतना हांगा असली दोन टेस्टमनी आयकुया ताका आमी स्तुती करया वेळार हांव कुडी हालतावन म्हज्या दुवेची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक उंचल्या शिकपा खातीर डिसेंबरांत कॅनडा वचूंक आशिल्लें, पूण कोविडा वरवीं लॉकडावन आशिल्ल्यान ताचे विजा वेळार येवंक नाशिल्ल्यान जानेवारीच्या बॅचाक वचूंक जालें ना. देखून आमी ताका मेयाच्या बॅचाक बदलिलें. आमी एक वर्स जावन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत दिसाक 3 फावटी भाग घेतांव जाल्ल्यान ताचे विजा येवचे खातीर मागण्यांक विनंती केली आनी आमकां देवाचें उतार मेळ्ळें. ती आमी बाय हार्ट करून भरवशान दीस आनी रात म्हणले परी रिपीट करनच आशिल्ल्या. अजाप म्हणले परी थोड्याच दिसांनी ताची विजा स्टॅम्प जावन आयली आनी कॅनडांत ताका रावूंक बरें घरय मेळ्ळें. एप्रिलाच्या 18 तारखेर तें बऱ्यान कॅनडा वचून पावलें. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आमचो भोवार्थ जिवाळ करून बायबलाच्या उतरांची रूच दाखोवन आमचे खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक सदांच आभारी जावन आसा. तांचे खातीर सदांच मागतां. अर्गां तुका, होगलाप तुका, आराधन तुका, सोम्या जेजू, आलेलुया आलेलुया आलेलुया. हांव रोजलेना मँगलोतान उलयतां. पयलें हांव देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारांनी अजापा खातीर. म्हज्या घोवाच्या हाताची गांठ सुमार म्हयन्यां थावन दूख आसली. हुलोप चिटक्यो मारच्यो आनी मूठ धरूंक जायनासलें. फिजिओथेरपी केलें, वखद केलें, पूण कांयच बरेंपण जावंक ना. डाक्टरान सांगलें ऑपरेशन करीचें, केल्यारय गॅरंटी दिवंक जायना. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें, म्हाका देवाचें उतार दिलें आनी तें हांव सदांच म्हणून आशिल्लें. आतां दूख मस्त उणें जाल्या, इल्लें काम करूंक जाता, मूठ धरूंक जाता. दुसरें अजाप जावन आसा ताचो कॅन्सराचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. 5 भासोनी ह्या वेळा आमी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया. एक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21. त्याद्वारा सुमेचे नाव उलो मारतले हर एकल्यांक सडवण लाभतली. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांवें संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जेजू तिका म्हणलो, तूं सत म्हणशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगलां न्ही. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भिया नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सवय आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 9. तेद्वा जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणलो. तितल्या तो नदी सरलो
आणि त्याचे पांय धरून ताणी तांकां नमस्कार केलो. ह्या वेळा परत 2 टेस्टमनी आयकुया आमी. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया. जेजूक सेमीन मांयक आर्गां म्हणटा. हांव डेलिसिया गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हजे दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 2 म्हयने जाले म्हजे धूव दुबय गेल्यार. म्हजे धुवेक काम मेळोंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी मागूंक सांगलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनीक तें हांव वाचीत रावलें आनीक हांवें म्हजे धुवेकूय धाडलें. म्हजे धुवेक आतां बरें काम मेळ्ळां. हे पासत हांव देवाक आर्गां दितां, महिमा म्हणटा. तसोच म्हजो पूत दुबय आसा. म्हज्या पुताकूय ड्रायव्हिंग लायसन्स काडटालो. 2 फावटी म्हजो पूत फेल जालो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक सांगलें, म्हज्या पुताक मागूंक सांगलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें. हांवें तें म्हज्या पुताक धाडलें आनीक हांवूय तेजे बारार मागणें केलें. म्हजो पूत बरे भाशेन ड्रायव्हिंगाक पास जालो. येदें व्हडलें म्हज्या जिवितान अजाप केल्ल्या पासत हांव देवाक आर्गां दितां, महिमा म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाकूय बरें मागतां. ताजे टिमीचेर आनी ताजे आशिर्वाद घाल म्हूण मागतां. सदांच तांचो वावर बरे भाशेन फुडें वचोंक मागतां. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. हालेलुया जेजू, हालेलुया. थँक्यू जेजूस, थँक्यू जेजूस. आर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 3 म्हयन्यां पयलें म्हज्या भुरग्यांक सदांच शेड, ताप, खोंकली, कातीची आलार्जी आनी कठीण वोंक आसली. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर किर्तन 46:1 आनी किर्तन 46:13 वाचूंक दिल्लें. आनी हांव व्हडा भावार्थान तें उतर सदांच हांव आनी म्हजीं भुरगीं रिपीट करून आसल्यां. आनी आतां म्हजीं भुरगीं संपूर्ण रितीन गूण जाल्यांत आनी बऱ्या भलायकेन आसात. जेजून आमच्या जिवितांत केल्ल्या येद्या व्हड उपकाराक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. आनी साबार उपकार आमच्या जिवितांत जेजून आमकां केल्यात. ह्या सगळ्या उपकाराक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. आनी आमच्या खातीर जेजू कडेन मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक, याजकांक, सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटां. आर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे सकाळचे वेळा मोठवणी आमी करता आसतना जॉन चॅप्टर 21:1 कंटिन्यू वाचचे आमी. उपरांत तिबेरियस सरोवराच्या वेळार जेजू परतून एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. ते अशें घडलें. सिमोन पेद्रू जवळो म्हणटा तो, तोमास गलिलियाच्या काना शारा, नातानेल जेबेदाचो पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरलो हेर दोग सांगाता आसले. सिमोन पेद्रून ताका म्हळें, हांव मस्ती पागोवंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगात येता. अशें बायसन ते दोणीर चडले. पूण त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. वर्स 4. दीस उजवाडून येतना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र जेजू म्हूण कळ्ळें ना. वर्स 5. पळय म्हज्या मगोचें पुनर्जीवन जावंक आनी घडिल्ले घडीत हे जावन आसा. जेजू शिसांक मेळोवंक तिबेरियस सरोवराच्या तडीर गेलो. आनी शिसान पेद्रून आनी सगळी रात मास्ती धरून कश्टोन आसले. कांयच तांकां मेळोंक ना. वर्स 5 पळय आपुरबायन म्हणटा की, इश्टानू कांय तरी मासली पडला गी. पळय जेजू एक आपुरबायेचे उतार म्हणटा, इश्टानू, इश्टानू. कित्याक एक उतार आज आमच्या जिवितांत आपुरबायेन आमच्या मोतीन दवरूंक जाय. Psalm 121 वर्स 5 आपुरबायन म्हणटा की, देव तुज्या उजव्याक आसा, उजव्याक आसा, तो तुका राखोन व्हरता. हांगा जेजू कश्टांतल्या आपल्या शिसा लागीं आयलो. सगळी निराश जावन रातभर मस्ती पागच्यान ते आसले जांफ्रो. तांकां मस्ती मेळोंकूच नासली जांफ्रो. तांच्या मोती निराशपण आसले जांफ्रो. जांफ्रो इरारेन बुडले जावं किफ्रो जाल्यार त्या वेळार
जेजू तांकां मेळोवंक गेल्ले ते खरें जावन आसा. आनी जेजू म्हणटा दुसरे एक सत गजाल जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा की इश्टा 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 न्हू कांय तरी मास्ती पडली की म्हण तांचे लेगीत विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून ताणें जाप दिली. वर्ड 6 तुमची जाळां दोनीच्या उजव्या बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटास ताणें जाळां उडयली. तवळ मास्ती इतली पडली की तांच्यान जाळां उडूंक जालें ना. वर्स 7 तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिशान पेद्रू लेगीत म्हळें सोम्या तो सोमी म्हूण. सिमांव पेद्रू आयकत आस मास्ती पाकतना काडून दवरलेले वयले वस्तूर पॅन्टाक रेवडून ताणें सरोवरा उडी मारली. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूचे दुसरे पळय अचाप पळय त्या सुवातेर जेजू पुनर्जीवन जावंक न्ही शिसांक निरासल्या शिसांक मेळोवंक वता. आनी म्हणून इश्टा न्हू कांयच मास्ती मेळूंक ना गी तुमकां कांयच मास्ती पडोवंक ना गी. पळय भावार्थाची उतार पळया ह्या सुवातेर तुमची जाळां उडया. म्हज्या मोगाचे न्हू वळी सोवी म्हणटा की तुमचे जाळ दोनीच्या उजव्या बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली म्हण ताणें म्हणटास ताणें जाळ उडयलें. तवळ मास्ती इतली पडली की तांच्यान जाळां ओडूंक जालें ना. जेजूच्या उतराक सकत आसा म्हणल्या विशयांत हर एका दिसा तुमी टेस्टमनी आयकतात. हांवें 50 पटी 100 पटी देवाचे उतार आयकले. देवाच्या उतरांत प्रत्येक तरान एका व्यक्तीन म्हणलें 28 वर्साची दुस्मानकाय आमची पयस गेली. आमी ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत कंटिन्यू देवाचे उतार कंटिन्यू रिपीट केले. फाटल्या एका वर्सांत हांव देवाचे उतर आमी आयकतले हांव जाल्यार आमच्या मतींत वचूंक नातलें. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत थोडी गणितां थोडी विशय थोडी देवाचे उतार आमच्या काळजांत दोनदारच्या तालवारी बरी रिगोवंक सुरू जाले. मात्र न्ही आमची जिवीत आमी बदलिले. 28 वर्साची 28 इयर्साची दुस्मानकाय ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी पयस केले. आज राजी जाले हांव मात्र न्ही आमी माया मोगान आसां. म्हजे कोणा लागीं दुस्मान ते कुठं आमी तुमचे मागणे पळयता आमी पळयतले हांव जाल्यार आमच्या मोतीचें दांबाण पडोवन आसलें. राजी जाल्ले कुठं म्हणा लागले की ब्रदर आमी देवाक अर्घा दिता हांव कित्याक म्हणल्यार 28 वर्सां आमी विंगड आसले हांव आमी तांची सूख सोदतले हांव ती आमची सूख सोदून आसली. जेन्ना देवाचे उतार जरामे चॅप्टर 23 वर्स 29 म्हणटा की देवाचे उतार उज्या सारके देवाचे उतार एक हातोडे सारके फातर फुटोवच्या एका हॅमरा बरी जावन आसा. 28 इयर्सांत तांचे काळीज गटकन दवरले जाफरो. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26-27 मेळ्ळ्यार वाचचे आमी. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26-27 म्हणटा की आज हांव तुमच्या भितरले काडपाचे काळीज काडटलो आनी एक मासाचे काळीज हांव तुमकां दितलो. मासाचे काळीज आज बिरमोतीन बुरले. आज म्हज्या मोगाच्या दैवीक काकुतीच्या तेर्सांत दिसान दीस आमी हजार जावन आसा. एक मासाचे काळीज त्या खातीर साम 51 वर्स 10 म्हणटा की दावीद रायचे किर्तनां पळया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो तीरत्म आज म्हजे भितर घाल. एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल. एक मासाचे काळीज पवित्र आत्म्यान भरले. हेरांचे दाय दाखोवचे हेरांक कुसाडक्याचे बीग वोमचे न्हय. म्हज्या मग देवाचे उतार 50-100 रिपीट करता वयस जाल्यार आमी ते उतार आमच्या काळजां भितर रोंबोन आसूंक जाय. आमची काळजां मनां बदलूंक जाय. मात्र न्हय त्या सोम्या थंय एक जावन रावूंक जाय. शिसांक जेजू म्हणटाय पळया म्हज्या मोगाचे सवेळ तुमचे जाळ दोनीचे उजव्या बगला उडोवन पळया. एक पडे उडोवन पळया. जेजूच्या उतराचेर पातयेवन एक पटी जाळ उडोवन पळया. त्या खातीर परतून जेजू म्हणटाय पळया म्हज्या मोगाचे जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5 आपूर बायन तो वळ ताचे आवयन साकरांक सांगले तो तुमकां कितें सांगता तें करा. कितें सांगता तो ते करा. कित्याक मोरी माय म्हणटा काना शारांतल्या त्या वायन बुडोव पडल्या घडिता वेळार मोरी म्हणटा की त्या स्वते तो कितें सांगता ते करा. तो कितें सांगता ते करा. म्हज्या मोगाचे ह्या शुक्रारच्या दिसा जेजून सांगले ते आमी करया. जेजून सांगला बक्षी म्हणून आमी बक्षया. जेजून म्हणला एकामेकाचो मोग करा म्हणून
आम्ही मोग करूया. जेजून म्हणला दुस्मान काय पयस करा म्हणून आम्ही दुस्मान काय पयस करा. जेजून म्हणला हांवें तुमकां विसरून काडला, तुम्ही म्हज्या मोगाचे. अपवित्रपणाची वाट सांडया, एक नवी जिवीत येवया. कित्याक म्हणल्यार रे त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू शीस जेजून सांगल्या बरी ओळी सवी तुमची जाळां दोनीच्या उजव्या बगल्या उडोवन पळया तुमकां मेळटली म्हणल्या तक्षण ओडेक मास्तेची रासत तांच्या जाळाक मेळ्ळी. ह्या शुक्राच्या दिसा जांफ्रो ताणी चिंतले एक 10 किलो मास्ते मेळ्ळा पुरो म्हूण चिंतले ही जांफ्रो कांयच मेळोंक ना तांकां जांफ्रो. पळया जेजूच्या उतराचेर एक पटी पातयेणी दवरली तेणी जाळ उडयले ओड एक रास एक दोन न्ही दोन दोनी जांफ्रो ओड एक रासच मास्तेची तांकां मेळ्ळी. आज जांफ्रो तुमचेले कांयच ना, उण्यापण आसा, अस्कत काय आसा, दुबळी काय आसा, हिराराय आसा. आज जेजूच्या उतराचेर पातयेवया. अपवित्रपणाच्या देवाच्या आनी मनशा मध्ये आज जेजू एक मध्यस्थ जावन आसा. सर्गीची वाट जेजू जावन आसा, बापा सरशी वेची वाट जेजू जावन आसा. जेजूच्याने आमच्या मध्ये देवसानं कितेंय वायटपण घाला जाल्यार ते पयले भायर काडा. हांवें मागणें करून म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर रिपीट करन परतून ते वायटपण असलें वयस जाल्यार सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करूंक शकना. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आज जण एकला जेजू म्हणटा इश्टा न्हू तुमकां कांयच मेळूं ना गी, कितले दीस मागो कांयच मेळूं ना गी. भियानाकात, आज भियानाकात तुमी. ते जेजूच्या उतराचेर पातयेवया. कितलेय दोळांतले दुकां येता जांफ्रो, कावजीनी तुमकां हर एक कडेन वेडो मान आसा जांफ्रो, अकंत तुमचे जैत वर्ते आसा जांफ्रो, सलवणी दिसान दीस तुमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा जांफ्रो. त्या पुनर्जिवन जाल्ल्या सडवंदरचेर पातयेवया. आनी आयचो दीस जेजू तुज्या नांवान हांव आराम करता. आज खंयची वायटपण अनिस्काळपण अस्कत काय म्हज्या जिवितांत जैत व्हरना अशें तूं म्हज्या उजव्याक आसाय म्हाका राखून व्हर सुमया. म्हजी काकूत कर, आयचो दीस म्हजो चलोवन व्हर म्हणून मागता आसतना आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कोणा ऑपरेशन म्हणलां, आज कोण एडमीट जातात, आज कोणी आज बरें काम करून हाता घालूंक वतात, जावं तुमच्या घरांत खंयचें कार्य चलोवन आसा, जायते लोकांनी माग म्हणलां, कोणाकी डिलिव्हरीची डेट आसा, आज प्रत्येक तर आज खंयचे टेस्ट आसा जावं पयणार आसा जावं कोणी वेता जावं आज प्रत्येक तरान आज खंयचेय येला मातशें नोटीस येयला, येला म्हाका येता म्हणलां जावं आज मागया विंगड समस्यान आज खंयची एग्जाम तुमकां आसा जावं सगळे समस्या आमी जेजूच्या समर्पण दिवया. मोगाळा जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. Psalm 121:5 म्हणटा की तुजे उतार तूं आज आमच्या उजव्याक आसाय, आमकां राखून आसाय, आमकां सांबाळना आसाय. तुजी काकूत आज आमचे देवय आयचो दीस पवित्रपणान जिवंक आमकां आदार दी जेजू. पवित्रपणान जिवन तुज्या सांगत एक जावन रावूंक सगळ्या कश्टांतावन, अनवरांतावन, विघ्नांतावन, अस्कतकायतावन, असमाधानांतावन, सगळ्या अवघडांतावन आज आमकां राखून व्हर जेजू. तुजी कृपा आमचे देवय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो देवाक आयच्या दिसा आमी अर्घा दिवया, कित्याक म्हळ्यार तो बरो आनी काकूदास देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो ह्या आयतारा दिसा दनपारां 3 वरां दैवीक काकुतीचे फेस्त जावन आसा आयतारा. खातीर एक्झॅक्टली 2:45 आमी टेस्टमनी घालतले. हांव 3 o'clock एक्झॅक्टली पवित्र सक्रामंताचें आराधन आमी सुरवात करतले. हांव आनी दैवीक तेच मागीर मिसाचें बलिदान आसतलें. कित्याक फेस्त जाल्ल्या कारणां खातीर त्या खातीर आयतारा ना शनिवारा सांजेर आयताराचे मीस तुमच्या फिरग्याचें तुमी वसा. बायल्या गांवच्या थोडे जाणां मिसाचें बलिदान मेळना जावं परतून एक्स्ट्रा जावंक जाय, तुमी तातूंत जॉयन जाया. बट तुमच्या फिरग्याचें तुमी मिसा वचूंकूच जाय. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू ऑनलायनीर आमकां जेजूक जिबेर घेवंक जायना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू मिसाक वचूंकूच जाय आनी उंड्याच्या रुपार आसलें ते जेजूक जिवंत जेजू जीव दिता आमच्या जिबेर घेवन आमच्या काळजांत येता आसतना किती धादोसकाय भोगता. केन्ना ऑनलायन आसले आनी केन्ना लॉकडावन आसले त्या वेळा आमकां संदर्भ नातलो येवकरीस घेवंक. ओके आतां सगळ्या सुवातेर उक्तें जालां. त्या खातीर मीस ऑनलायन आसा म्हूण चिंतून मिसा वचनासतना रावचें न्ही.
कायदो मिसाक वचून एवकरिस्त घेवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानो दया करून शनवारा जावं तर आयतारा खंयचे तुमचे मिसाक तुमी सुकयना वचूंक जाय. आनी 3 वरांचे दैविक तेस आनी आराधन मागीर मोठव्यान आमी मिसाचें बलिदान हांगाची याजाक दवरतले. त्या खातीर मागीर आमी अपुर्बेने फेस्ताक आमी सगळे तयारी करूं. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो सोमारात हांव एवकरिस्टीक मेरिकल परतून 33 days म्हळ्यार आमी फेंतेकोस्ताच्या फेस्ताची तयारी करून 33 days एवकरिस्टीक मेरिकल दवरता. म्हळ्यार हर एक दिसा उंडो आसता एखाद्या मास जाल्ले ते फ्रूट थोडे आसतात ते आमी पळोवन एवकरिस्त चड आनी चड पातयणी दवरया. ही गजमत ते एक जावन रावया कित्याक आमकां कितले लोकांचे मागणे आमच्या खातीर मेळटा. तोच जेजू आज तुमकां आशिर्वादांनी बरोव दी. तुमी हाता घाल्ले काम ते पोंता पावूं दी. बेसांवांनी तुमची जिबी जावं दी. आयचे दिसा कावचिणी भिरांत अस्कत काय तुमकां सोन पयसूं दी. जेजूस तुमच्या सांगाता आज आसा. आमेन. परतून 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जेजून आमचे थंय केल्ल्या 2 असर्यांची साक्ष दिवंक हांव आज वरतसून तस पावता. जेजूक जावं अरिका स्तुती आनी होगळाप. म्हज्या घोवाक सुमार 1 म्हयनो जावन कठीण तकली फडाफड आशिल्ली. ह्या संदर्भात आमी 2-3 फावटी डॉक्टराच्या वखात हाडल्यार कांयच बरेंपण जावना. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमचे पासून मागता म्हण बसावन आमकां देवाचें उतार धण दिलें आनी हें देवाचें उतार आमी रिपीट करून मागून आशिल्ल्या आनी ताची तकली फडाफड थोड्याच दिसांनी संपूर्ण तरान गूण जाली. दुसरी साक्ष म्हज्या घोवाक किडनी स्टोनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. हर एक 2 म्हयन्याक एक फावटी ताका ते किडनी स्टोन येताले आनी दूख आनी विशेष वळवळ येता बगतालो. ह्या वेळार डिवायन मर्सीक आमी पेटिशन धाडलें. तांणी आमचे पासून मागता म्हण बसावन देवाचें उतार धाडून दिलें. तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच रिपीट करून मागतले आनी आतां सुदारण एक 9 म्हयने जाले आजून पर्यंत ताका ते किडनी स्टोनाचे प्रॉब्लेम येवना. जेजून आपूण बरें केल्ल्या जेजूक जावं सदांच अरिका स्तुती होगळाप महिमा आनी मान. तशेंच देवाच्या उतराची बळ आनी सखत दाखोवन दिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक तुमकांय देव बरें करूं. तुमचें मिसांव काम सदांच देव राखून सांबाळून दी. तुमकां सर्वांक भलायकी दिवन दी म्हण आमी तुमचे पासून सदांच मागता. अरिका जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू. थँक्यू जिजस. हांव अमिता बेलूरतान उलयतां. म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पप्पाक 6 म्हयन्या पयलें ताळो दूख जाल्लो. आमी ताका हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेल्लें. तेदला टेस्ट करतना डॉक्टरान ताका कॅन्सर म्हूण सांगलें. तेदला आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तेदला तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें देवाचें उतार सदांय कुटुंबा सांगाता रिपीट केलें. आतां ताचें सगळें ट्रिटमेंट बऱ्या रितीन जालें. म्हजो पप्पा आतां बरो आसा. ताचे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयला. इतले व्हडले आजब केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव नरगां दिता. आनी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या मम्मीची. तिका 9 वर्सां शुगर आहलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें रिपीट केलें. आतां म्हज्या मम्मीक शुगर नॉर्मल आयला. आमच्या कुटुंबाक आजब केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव नरगां दिता. आमकां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. अरगान जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमच्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक देवाची आशिर्वाद सदांच मागता आनी थँक्यू म्हणटा. प्रेज लॉर्ड. हांव क्रिसेल्डा दुबयतावन. म्हाका सुमार 4 to 5 years जावन सगळ्या बॉडीर एलर्जी पडटली पूण ती सीजन वायज जावन आसली. पूण ऑक्टोबर 2020 उपरांत म्हजी एलर्जी चड जाली. सदां न्हीद म्हाका एलर्जी पडूंक स्टार्ट जाली. सगळ्या बॉडी रॅशेस पडटाले, इचिंग जातालें. सो हांवें मेडिकेशन स्टार्ट केलें आनी हांव कंटिन्यू करनासली. आनी ऑगस्ट 2021 हांवें डिवायन मर्सी टिमाक मागीचे पिटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जॉब 22, 27, 28 दिलें. हांव सदां न्हीद तें रिपीट करनासली. आनी ह्याच डिसेंबरांत क्रिसमसाच्या विकांत सॅक्रमेंटाच्या आराधना टायमार 3 वरार हांव मागणें करनासतना म्हाका कितेंगी जेजून आपडल्या बरी भोगलें आनी म्हजी एलर्जी उणी जाल्ल्या बरी भोगली. अशें हांवें ताच्या नेक्स्ट 2 days हांवें टॅबलेट स्टॉप केली आनी हांवें ऑब्जर्व केलें की म्हजी एलर्जी मस्त उणी आसा म्हणून. तशें हांवें त्या दिसा जावन टॅबलेट सोडलें आनी अशें म्हजी एलर्जी उणींत जावन आसली. आनी फेब्रुवारी म्हयन्यांत म्हजी एलर्जी कंप्लीट म्हणल्यार बरी गूण जाली.
इतले व्हडले अजाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक जानेवारी म्हयन्यांत रायट आयांत एक फ्लुइड भरिल्लें. त्या फ्लुइडा वरवीं ताच्या आयसायटा प्रॉब्लम जाले, ताका ब्लर दिसतालें. सो हांव सदां न्हीद दनपरां 3 वरांच्या मागण्या ताचे खातीर मागून आसली. विदीन 1 मंथ ताची फ्लुइड क्लियर जावन ताची आयसायट सोमा जाली, देखून हांव जेजूक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देवाची विस्तार आशिर्वादां मागतां. प्रेज यू जीसस. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव थॉमस दुबयतावन म्हज्या बायलेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या बायलेक हेवी ब्लिडींग आनी मोशनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 6:2 आनी साम 30:2, साम 73:26 आनी आयसाया 40:29 दिल्लें. आनी तांणी आमचे खातीर मागता म्हणून बसयलें. आतां तें मस्त बरें आसा, देखून आमी धन्या देवाक अर्गां दिता. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक दाराळ आशिर्वादां मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया.